प्रवीण च्यारी, वेल्ल्या काणक्या पंचायतीच्यान. शिवोले मतां आतां इलेक्शन आहा. आमचो आदलो झेडपी मेंबर जो 2-3 दीस जाले प्रेस मिडियाचेर एलिगेशन करता आमच्या बाईचेर, आमच्या पार्टीचेर, म्हणजे तेणे कांयच करूंक ना अशें. कोण तो? मनोज कोरगांवकर. हांव ताका विचारूंक सोदता, तूं जेन्ना 10 वर्सां झेडपी मेंबर आसले तेन्ना वेल्ल्या काणक्यान कितें केलें? आमच्या भाईन तरी डेव्हलपमेंट म्हटलें जाल्यार वेल्ल्या काणक्यान 3 तळी बांदली, पंचायत घर नवें बांदलें, परत एक शाळे कडेन एक नवें घर आहा. 2017 तेजें हें केल्लें. हेंच्यांनी ताका पांय सुद्दां पळोवंक ना. हो फक्त आपलो सर्त करूंक लागलो. कोणा भुरग्यांची कामां करप ना. तांकां सांगप हाड एप्लिकेशन. भाई कडेन तांकां व्हरप केन्नाच ना. आपूण कितें तें पळयता आनी एप्लिकेशन घेवन व्हरोन दिवन तेंचें काम करप ना. डेव्हलपमेंटान बाबतींत तर तेणें कांयच करूंक ना. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की शिवोलेची जनता आहा पळय, तेंची दिशाभूल करूंक ना, कित्याक सगळे वेल्ल्या काणक्याचे भुरगे आहा पळय, ते भाई वांगडा आसा आनी बीजेपी वांगडा आसा. म्हणून खंयसर तरी हेजें फ्रस्ट्रेशन जाला, म्हणजे आपल्या वांगडा कोण ना, हें ना, म्हणून ही नाका नाका जाल्ली एलिगेशनां करीत आहा तो. तुमचो सपोर्ट आता? आमचो आमचो सपोर्ट हो भाईक आसतलोच. आमी पयलीं पासून भाई वांगडाच आहा आनी आतां पासून आमी भाई वांगडाच रावतले. भाई म्हटल्यार कोण? भाई म्हणजे आमी आमचो दयानंद मांद्रेकर, तेच्या वांगडाच रावतले आमी.